याजकी वर्गांत विस्पाचो प्रमाणीक वावराडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान याजकी मणियारपण सदांच चलोवंक तुका खुशी आसा मू? सौम्या काकलूत सर्वेस्परा बापा, या तुझ्या सेवकाक याजकपणाची पदवी लाभय म्हण आमी प्रार्थाव. पवित्रपणाचो आत्मो ताच्या काळजांत नव्यान घाल. अशें देवा, तुजे कडचें घेतलेलें आदारी वर्गाचें मणियारपण तो सांबाळूं आनी आपले चाली वरवीं यारांक बागेवनपणाची देख तो जावं. सुम्या जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याचे सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं. उंडोवानी वायन बापा तूं स्वीकार कर. मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सर्व आमी सुभागी. मेळटली. ही फिरगज इतलीं कुटुंबां भक्त आसा, बावट आसा, एकामेका तुमी आदार कुमोग करतात हाचो फळ जावन देवापणी फुलां जाय. तुमच्या कुटुंबांत तावन ती येजय, खंय तावनी येनात. आनी पवित्र सभा मुखार वसाचे जाल्यार, पवित्र सभा उराचे जाल्यार, पवित्र सभा सांबाळीचे जाल्यार ताका कोण जबाबदार? तुमी आवय बापय. तुमी जर तर भुरग्यांक दिनांत पवित्र सभा मुखार वचोंक साध्य ना. देखून आयच्या दिसा सक्तांनी तुमी मागाचे. ह्या फिरगेचे तावन देव आपणी फुलच्या खातीर आनी त्या तुमच्या कुटुंबांत तावन ती फुलच्या खातीर हे म्हजेंय मागणें. तो जावन आशिल्लो एक उद्देश हांगासर येवन ही वॉर्ड हांगा दिवंक.